आज 26 जानेवारीच्यो सगळ्या गोंयकारांक नोंदणीत परबीं गोंयकारां खातीर अभिमानाची गजाल आसा। गोंय सरकारा खातीर अभिमानाची गजाल आसा। भारत सरकारान पद्मश्री काल डिक्लेअर केले आणि त्या पद्मश्रीत एक महत्वाचें नाव गोंयकारां खातीर आसा ते मॅडम लिबिया लोबो सरदेसाय हांचे ज्यो 101 वर्साच्यो गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामांत तांचो आणि तांचे मिस्टर सरदेसाई हांचोय बी मोलाचो वांटो आशिल्लो। आतां तशें पळोवंक वचत जाल्यार खरोखरूच तांच्यांनी खंयसरूच आपल्याक पद्मश्री मेळचे म्हणून सरकारा कडेन एप्लाय करूंक नाशिल्लें। माननीय मोदीजीच्या सरकारान पयलेच फावटी बाय नॉमिनेशन पद्मश्री आसतले, पद्मभूषण आसतले, हाजे सारकिले हे नामांकीत पुरस्कार भारत सरकार हे सोदून काडून दिवपाक लागलेले आसा। आणि खरोखरूच गोंय सरकाराकूय बी खूब उमेद जाता की 101 वर्साची आमची मॅडम लिबिया लोबो सरदेसाई ही पणजेत आमच्या कामत हॉटेल हाज्या मेन चर्च स्क्वेअर हांगासर रावता। बऱ्याचशा गोंयकारांक कदाचित खबर आसची ना। तांच्या 100व्या बर्थडेच्या निमित्तान हांव तांच्या घरा कडेन येवन गेल्लो, तांचें कार्य तांच्या कडल्यान समजून घेतलें। भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंय स्वतंत्र जावचो ह्या चळवळीत तांचे मिस्टर सरदेसाई आनी त्यो ह्यो अग्रगण्य आशिल्ल्यो। मुंबय आसतलो किंवा कर्नाटक आसतले हांगासल्यान म्हणजे गोंय हे स्वतंत्र जावपाक जाय म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळ्यो चळवळी चलयल्यो। तातूंतल्यान महत्वाची चळवळ म्हणजे ऑल इंडिया रेडिओ त्यो खानापूर ह्या सारकिल्या जंगलांतल्यान चलयताल्यो आनी गोंयांत घडपी गजाली ह्यो भारत देशांत कळच्यो आनी भारतांतल्या स्वतंत्र सेनानींक कळच्यो आनी भारतांतले स्वातंत्र्याचे चळवळ ही गोंयांत कळची हाच्या खातीर ती खूब मोठ्या प्रमाणात वावुरताली। तांचो सगळ्यात म्हणजे अचिवमेंट आनी रेडिओचेर आशिल्लो हे 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा ज्या दिसा गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना तांच्यांनी बाय हेलिकॉप्टर हे गोंयांतूय बी तांच्यांनी फेरफटको मारला आणि तेन्ना तांचो रेडिओ वयलो संवाद हो गोंयकारां खातीर म्हणजे गोंय हे मुक्त जालें आणि गोंय भारतांत विलीन जालें हो तेंचो ऑल इंडिया रेडिओ वयल्यान जाल्लो संवाद हो गोंयकारां खातीर सुखद धक्को आशिल्लो। सगळे गोंयकार जेन्ना रेडिओ जेंच्या कडेन आशिल्ले तेन्ना सगळ्यात पयलीं जर गोंयकारांक गांवांतल्यान कळयलें कोणी आसत जाल्यार ऑल इंडिया रेडिओ वयल्यान तांच्यांनी गोंयकारां खातीर कळयल्लें की हो गोंयकारां खातीर हो भारतांत विलीन जावपाचो क्षण आसा आनी गोंय हे पोर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान मुक्त जालें। अशी कंटिन्युअसली गोंया खातीर सेवा दिवपी आज भारत सरकाराच्या वतीन तांकां लिबिया लोबो सरदेसाय मॅडम हांकां पद्मश्री दिला। त्या खातीर हांव भारत सरकाराचे माननीय मोदीजी आनी राष्ट्रपती हांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा। कारण गोंयांतल्या एका आमच्या महिला ज्यांच्यांनी गोंयच्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो तांचो खरोखरूच हो भोवमान आसा। तांचो खरोखरूच हो भारत सरकाराच्या वतीन व्हडलो सत्कार आसा। भारत सरकाराच्या वतीन गोंयच्या मुक्ती संग्रामात दिल्ल्या वांटेकारीक याद करप हे गोंयचोय बी तितक्याच मोठ्या प्रमाणांतलो सन्मान आसा। हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तशेंच गोंय सरकाराच्या वतीन आनी भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन लिबिया लोबो सरदेसाय हांचे खूब खूब अभिनंदन करता। तांची हाज्याय फुडें इच्छा आसा की स्वामी विवेकानंदाचे रिट्रीट सेंटर गोंयांत जावचे हे आयज सुद्दां तांकां दिसता आनी स्वामी विवेकानंदांचे विचार हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावचे ही त्यांची इच्छा आसा। गोंय सरकार ते विचार फुडें व्हरपा खातीर तांच्या बरोबर मेळून काम करतले। ती स्वता ह्या क्षेत्रात काम करपा खातीर तयार आसा। खरोखरूच आयच्या तरणाट्यांक तांच्या कडल्यान प्रेरणा घेयसारकें काम आनी प्रेरणा घेयसारके विचार ही आयच्या 101 वर्सां जाता आसतना मांडटा। म्हणून तर हांव म्हणटा की सुदोदीत तरणाट्यांनी तांचे विचार समजून घेवचे, तांच्या सारकी फिटनेस ही दवरची इतकेंच सगळ्या कडेन मागता। परत एकदा तांचे खूब खूब अभिनंदन। लिबिया लोबो सरदेसाय हांकां पद्मश्री अवॉर्ड राती जाहीर जालो आणि आता हांव आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता बरोबर तांच्या आज आमी घरा आयला तांकां विश करपाक। कारण तांचो गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्या भितर बरो वावर आशिल्लो आनी ज्यांच्यांनी हे अवॉर्ड जाय म्हूण मागूना पण आमचे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार केंद्राक येतकच नरेंद्र मोदीजीचें अशा तरेचे लोक सोदून तांकां देशभरा भितर अवॉर्डां दितात। जशें तिणें आतां सांगलें की आपल्याक अपेक्षाय नाशिल्ली पण तांकां हे अवॉर्ड फावो जालें कारण केंद्रांतल्यान तांचें नॉमिनेशन तांच्यांनी दिवना पण सगळो इन्फॉर्मेशन घेतकच एक बरे तरेचे तांकां कारण तांचो वावर गोंय स्वातंत्र्य लढ्यान आशिल्लो पण त्याच्या नंतर मागीर जेन्ना गोंय स्वतंत्र आमचें लिबरेट जालें त्यानंतर सुद्दां त्यांचे समाज कार्या भितर बरो वावर आसा।
होम सायन्स सारकेली इन्स्टिट्यूट तांच्यांनी उबी केली आणि गोंया भितर जेन्ना तांच्यांनी पळयलें की गोंयान महिला जर सक्षम करूं जाय आसत जाल्यार महिला बँक जी आज गोंयान आसा तिची तांच्यांनी ताची इनिशिएट घेवन तांच्यांनी सुरू केल्ली आसा आणि त्यामुळे एक विविध अशें म्हणजे आज सुद्धा 101 वर्सां जावन कारण जेन्ना तांकां आयलें हांवें 15 दिसां पयलीं हांवें नांव नकळो आसलें हांवें सीएमाक विचारलें तर सीएमान म्हणलें की ती अमकी ते ह्या भागा भितर हांगाच रावता आनी हांगा येतकच लक्षांत आयलें 101 वर्स आसून सुद्धा ज्या तरेची तांच्या भितर नवीन कितें तरी करपाक जाय आतां मुख्यमंत्र्या कडेन ती उलयताली विवेकानंदाच्या रिट्रीट सेंटर करपाक जाय म्हणजे अजुनूय ह्या एजीर सुद्धा एक जी भावना आसा देश प्रेम आसत की समाजाक लागून आपण कितें तरी करूं जाय ही भावना तांच्या भितर आसा आनी म्हणून हांव तेंचें अभिनंदन करता पद्मश्री अवॉर्डाक लागून आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद दिता कारण एक अशा पद्दतीची तांच्यांनी एक पद्मश्री अवॉर्ड दिल्ली आसा की जाचो खरोखरूच ह्या गोंयांक तांच्यांनी योगदान आसा आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय धन्यवाद दिता आनी तांकां परत एकदा शुभेच्छा दिता की आज तांकां पद्मश्री अवॉर्ड फावो जाल्ले आसा थँक्यू काय कितें म्हणटा तूं आनी कांय काडचें बरें ना दिवपाक दुखयना देव बरें करूं बरें जालें तुमची वळख म्हणून आसुनी आनी तुमी आमकां कार्य फुडें व्हरपाक कितें तरी करूंक जाय न्ही बरें थँक्यू व्हेरी मच